येयल्ले ते येयले आनी पार्किंगा पयलीं रावले, पयलीं ट्रॅफिक जाम केलें थंय, गाडी हालयना जाले आनी मागीर गाडी हालयली तशें डायरेक्ट मदीं रावना, पार्किंगान घालूना, स्ट्रेट बिचार येयले. बिचार वॉकिंग बिकींग करता त्या लोकांक उडोवपा ते आनी गाडींतल्यान देंवना जाले. आमी देंव म्हणटा गाडयेंतल्यान कशें देंवना जाले आनी एकलो टोटल फायर आहा तितूलो, गाडी चलयतालो. मागीर ते भायर सरना मागीर तशें पुलिसांक आपयलें आनी पुलीस आतां पळय एक्शन कितें घेता ते. पूण हेजेर कितें एक्शन घेता बरी स्ट्रिक्ट जावपा जाय, कितें एक्झाम्पल सेट जावपा जाय. कितें अशे इन्सिडंट्स कितलेशे जाता, टायम टू टायम चालूच आसा हे इन्सिडंट. खंय तरी खंय हेजेर बंदी जावपा जाय. नाल्यार एक बिचाक कितें एंट्रन्साक कितें तरी लॉक घालपाक, कितें तरी गेट घालपा जाय. एवरी बिची अशेंच करपा पडलें आतां, आनी भायलेच गाडी चडशे करता. ताका थिंग वयर सांगलोलें सकयल वचनाका म्हूण, तरी पासून तो जबरदस्ती घेवन येयला सकयल. आनी आतां गाडी ताका हेल्प करपाक आमगे लोकलान हेल्प करपाक मागल्यार तो सांगता गाडी हात लायनाका म्हूण. मागीर आमी पुलिसे फोन करून पुलिसे आपयले आनी आतां पुलीस येयले, ते उलोवन ते पुलीस चयले. फूल फायर हय तो फायर आहा, तो सारको फायर आहा तो चलयता तो.